आयच्या खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबर विस्तारात. महाराष्ट्र आणि कर्नाटका उपरांत आता निमाणे कडेन गोंयांतय कांय दिसांचो लॉकडावन लागू जाता. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हायती दिली. गोंयांतली कोरोना स्थिती नियंत्रणात हाडपा खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान फाल्यांच्यान म्हटल्यार बिरेस्तारच्यान 4 दिसांचो लॉकडावन जाहीर केला. अत्यावश्यक सेवा सोडून हेर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली बंद आसतल्यो. लॉकडाऊन काळात अत्यावश्यक सेवा चालू उरतली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. कोरोना परिस्थिती नियंत्रणात हाडपा खातीर यत्न चालू आसात. कोरोना लक्षणां आसल्यार लोकांनी भिवन घरा रावचें न्ही. कोरोना तपासणी करून घेवची. रिपोर्ट येयसर स्वताक वेगळे रावचे. घरांतल्यांच्या संपर्काक येवचें न्ही. टेस्टिंग सेंटर मुळाव्या भलायकी केंद्रांतूच आसतले, पूण लसीकरणा खातीर दुसरो जागो सोदतात. कित्याक तर टेस्टिंगे खातीर येवपी लोक आनी वासिनां घेवपी येवपी लोक मिक्स जावचे न्ही. म्हणून शाळांनी लसीकरण मोहीम राबयतले. 21 तारखेचे रिपोर्ट आज मेरेन मेळटले. जाणी 26 तारीख मेरेन तपासणी केल्या तांचे रिपोर्ट 28 तारीख मेरेन मेळोवंकूच जाय. आमी परत लोकांनी SOP पालन करची. त्या खातीर पुलीस एनफोर्समेंट आसतले, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसतले. आज हांव इवन तो पंचायतीच्या सगळे पंच सरपंच ह्या सगळ्यां कडेन हांव कंटिन्युअसली उलयता. आज व्हर्च्युअल मिटिंगेंतल्यान हांव तेंच्याय कडेन उलयतालो. आनी एकंदर जर सगळें पळयत जाल्यार आमी जरी कितलेंय सांगलें लोक घरान बस तर लोक घरान बसपाकूच तयार ना. म्हणजे अननेसेसरी जेका गरज ना ताणें तरी घरा भायर सरचो न्ही हेजो आमी परत सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करताले. एकंदर हें सगळें करिना हें लक्षांत घेवन आनी वाडते पेशंट्स जे कंटिन्युअसली पेशंट्स हे डे बाय डे वाडत आसा, निदान हॉस्पिटलायजेशन कमी जावपाक जाय म्हणून काल एकंदर हेल्थ मिनिस्टर आनी आमचे सगळे डॉक्टर्स हांच्यांनी जी SOP स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर फॉर द होम आयसोलेशन्स म्हणजे जे कालच्यान सुरवात केलें म्हाका दिसता ताजेर भर दिवपाची गरज आसा. हांव परत एकदां सांगतलो की तांच्यांनी ट्रिटमेंट ही सिमटम्स दिसता आसतनाच सुरवात करची. आपल्या टेस्टीच्या रिपोर्टाक रावचें न्ही. आमी जी ट्रिटमेंट दिल्या इवन दो प्रायवेट फार्मासींतल्यानय घेवचें. आयच्यान फ्री ऑफ कॉस्ट ही सेम ट्रिटमेंट म्हणजे डॉक्सिसायक्लीन, पॅरासिटामॉल आनी आयव्हिमिसॅटिन ही फ्री ऑफ कॉस्ट PHCचेर अवेलेबल आसतली. तुजी टेस्टींग तुवें रिपोर्ट येयला काय ना हाजी वाट पळोवपाची ना. ही पयल्या दिसाच्यान वखदां घेवपाक सुरवात करपाची. म्हाका दिसता हो 5 दिसाचो जर डोस घेत जाल्यार कमीत कमी हॉस्पिटलायजेशन एवॉयड करपाक शकतले. ते आपलो रिपोर्ट येतलो आनी पॉझिटिव्ह जाला जाल्यारूच आपूण घेतलो, जाल्यार ना. म्हाका दिसता फर्स्ट डेच्यान सिमटम्स दिसना फुडें किंवा डावट जर आपल्याक येता जाल्यार सुद्दां घेतल्यार जाता. फक्त तितूर जी प्रिकॉशन्स म्हटल्यार एबाव 15 इयर्स प्रेग्नंट आनी लॅक्टेटींग वुमन ना तितकी प्रिकॉशन्स घेवची. आनी बाकी सगळ्याच जाणांनी म्हणजे जे व्हडले कसलेच सायड इफेक्ट्स हे लोकांक दिसून येना एक्सेप्ट सम गॅस्ट्रायटीसच्या पलीकडे सायड इफेक्ट्स ना म्हणून ही मेडिसिन्स ही सगळ्यांनी घेवची. काल हेल्थ मिनिस्टर आमचे डॉक्टर्स हांच्यांनी सगळ्यांनी अनावन्स केला. हांव परत ते सांगता की हे करपाची गरज आसा. हे सगळें केल्या उपरांत सरकारी हॉस्पिटलां वयलो ताण हो डे बाय डे आनिकूय वाडत आसा. आमी प्रायवेट हॉस्पिटलांक म्हणजे चडांत चड बॅड फॅसिलिटीज वाडया म्हणून सांगत आसा कंटिन्युअसली. ते वाडयता बट थोड्या जाणांनी आनिकूय वाडोवचे जेणे करून लोकांक प्रायवेट हॉस्पिटलांत वचूंक मेळचें म्हणून आमी DDSSY कार्डाचेर ट्रिटमेंट जी आसा ही आमी कोविडाची ट्रिटमेंट ही आयच्यान म्हणजे जे एडमीट आसा किंवा हाज्या फुडली तेंची बिल्स जी आसा ही फक्त ज्या पद्दतीन आमी DDSSYचे नॉर्म्स आसा ताजेर दिवपाक सुरवात करतले. त्या ती DDSSY कार्ड हे जी हॉस्पिटलां समजो कोविडा खातीर आयल्या पयलीं DDSSYचेर नासली जाल्यार तांच्यांनूय बी ऑन बोर्ड करून घेवचे आनी कोविडाच्या ट्रिटमेंटाचे पेमेंट्स हे आमी DDSSY कार्डा वयल्यान पेमेंट करतले. कारण सरकारी यंत्रणे वयलो वाडटो पेशंट्स हे लक्षांत घेवन आमी हो निर्णय घेतला जेणे करून गोंयांतल्या लोकांक जो गरीब सुद्दां जरी आसत जाल्यार ताका हॉस्पिटलांत वचप परवडपाक जाय म्हणून आमी DDSSYच्या थ्रू ताका ट्रिटमेंट दिवपाची ठरयल्या. ताजे एक लिमीट प्रॉपर गायडलायन जी आसा म्हणजे तेजे जशे बेड चार्जीस आनी ट्रिटमेंट चार्जीस तेंचे ठरलेले आसता इन जनरल कॅटेगरी वायज. ते म्हणजे ते नोटिफिकेशन्स आसा, नोटिफिकेशन इश्यू जाला ताज्या प्रमाणे ते चार्जीस मेळटले. म्हणजे ताका पर डे रावलो जाल्यार एक सर्टन बेड चार्जीस आसा जनरल वार्डांतले आनी फॉर द ट्रिटमेंट म्हणजे ताजी जी कितें मेडिसिन्सचे ट्रिटमेंट
डेट मच मेळटलें. म्हणजे ऑलमोस्ट एखाद्या प्रायवेट हॉस्पिटलांतलें जर बील आसत जाल्यार तें 70% to 80% हे DDSSतल्यान कवर जाता. हार्डली थोडे पयशे तांकां पर्सनलायज पेमेंट करचे पडटाले, बट 70 to 80% आय थिंक हे पेमेंट हो DDSSतल्यान जातलो हाची खात्री आसा. दुसरें कालचें डिसिजन तेंच्यांनी घेतला तें रिपीट केलां. आयच्यान इम्प्लिमेंटेशन जावपाक सुरवात केल्या. आमी वॅक्सिनेशन सेंटर प्रत्येक PHC वयल्यान ही सेपरेट काडपाक सुरवात केली, जेणे करून रश नॉर्मल मनीस हे वॅक्सिनेशना खातीर जर PHCचेर आयले जाल्यार ते एकदां टेस्टींग हेंच्या बरोबर मिक्सअप जावन म्हणजे ते पॉझिटिव्ह जावपाचे चान्सीस उरताले. आयज रिकन्फर्म केले बऱ्याचशा PHCनी आपले वॅक्सिनेशन सेंटर आमचे बंद आशिल्ली स्कुलां, इवन दो प्रायमरी स्कूल, हाय सेकंडरी जी कितें प्रिमायसीस लागीं आसा प्रत्येक PHCचे एक सेंटर वॅक्सिनेशन सेंटर हे आयडेंटिफायड म्हणून हे लोकेट केले वयतले. आनी आयच्यान किंवा आयज आनी फाल्यां 2 दिसाच्या भितर तेंच्यांनी हे करपा खातीर सुरवात केल्ली आसा. ती एक बरी गजाल आसा, जेणे करून लोकांचें मिक्सिंग कमी जातलें. टेस्टींग केल्लो रिपोर्ट्स हे आयज रिपोर्ट फक्त एक 4-5 दीस उरलेल्यांचे मेळटले, बट फाल्यांच्यान म्हणजे विदीन 24 hours हे फाल्यांच्यान रिपोर्ट्स मेळपाक सुरवात जातले. डिली रिपोर्ट जावचे ना. बट तरी हांव रिपीट करता, रिपोर्ट दिले म्हणून मेडिसीन घेवपाची एवॉयड करची न्ही. चवथी गजाल, आयज बॅड्स ज्यो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वाडयल्या त्यो 100 बॅड जे आयच्यान चालू जाता. आमचे प्रायवेट 4 डॉक्टर्स हे ऑलरेडी म्हणजे गव्हर्मेंटाच्या भितर येवपाक तेंच्या इन शॉर्ट गव्हर्मेंटाक ऑनररी सर्विसीस स्वताहून दिवपाक ते रेडी जाल्ले आसा. अठरा वर्सां पिराये वयल्या सगळ्यांक लसीकरणा खातीर नोंदणी प्रक्रिया आयज सांजेच्या 4 वरांपासून सुरू जातली. आरोग्य सेतू ॲप आनी उमंग ॲपाचेरूय लसीकरणाची नोंदणी करपाक मेळटली. कळंगूट, कांदोळी, हडफडे आणि नागवे पंचायत वाठारात बिरेस्तारच्यान म्हटल्यार 29 एप्रिला सावन लॉकडावनावरी परिस्थिती उरतली ह्यो स्वतो कंटेनमेंट झोन म्हणून घोषीत केल्यात. कळंगूट, कांदोळी, हडफडे आणि नागव्यांत जवळ लॉकडावनावरीच परिस्थिती आसतली. कामार वचप्यांक तशेंच हॉटेलांनी काम करप्यांक तशेंच टुरिस्टांक सूट दिल्या. अत्यावश्यक सेवा सकाळी 6 ते दनपारां 1 मेरेन चालू उरतल्यो. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान उपजिल्लोधिकाऱ्या बरोबर तशेंच हेर प्रशासकीय अधिकारी आणि हेरां बरोबर बसका घेवन हो निर्णय जाहीर केला. मायकल लोबो हे बसकेक हजर आसलो. And all our sub-panches and punch members for convening this emergency meeting with the Deputy Collector, DYSP Police, Health Officer, Joint Mamladar and all other officials. And today it was decided due to the rising number of cases, yesterday as we said, we had 100 plus, Kandolim had over 80 plus and so did Arpara. So recognizing and understanding the situation, Minister Michael Lobo convened an emergency meet with CM and today we are implementing the orders and we are going to brief you all on what we have discussed in today's meet. It is decided to go for a 10-day containment zone to break this chain. To break this chain of the virus that is spreading rapidly in our village, it's affecting our near and dear ones. Today only Minister informed us of a young person, a 35-year-old neighbor of his who passed away. So it's affecting young lives and every life is important and that is why we are making this as a containment zone. This request has come from the people. The people of our village have requested us and hence we have to take this drastic step of making a 10-day containment zone. This zone will be there for 10 days in Kalangot. ना अशी मिटींग काल चीफ मिनिस्टरा कडेन जाली. चीफ मिनिस्टरान काल आमचे सगळे आयकून कलेक्टराक फोन मारून ही कलेक्टरान मिटींग आपयल्या आनी हिंगासर डेप्युटी कलेक्टर येयला. डेप्युटी कलेक्टर मिनिट्स ऑफ द मिटींग घेवन आतां कलेक्टरा कडेन वयतली आनी थिंगासर ऑर्डर भायर सरतली. ही ऑर्डर आमी काडिना. हे आमचे सजेशन, हे मागणे सगळे पंचायत मेंबर्स आनी सरपंचाचे आणि हे मागणें आमी कलेक्टरा कडेन मांडला थ्रू द डेप्युटी कलेक्टर. कलेक्टरा कडेन आतां फोनारूय उलयलां की आमची मिटींग सोंपली म्हणून तूं जाता तितले बेगीन ती ऑर्डर काड. आनी हितून आमी लोकांक इनकन्विनियन्स करचे ना. बँकूय चालू आसतली, कोणाक जर पयशे वचोन काडपाक जाल्यार तेणी काडप. बेश्टेच आनी कसल्या कामाक वचप ना. पयशे जाय जाल्यार वचोन काडपाचे. बाजारान वचोंक जाय तेणी बाजारान वचोन आपलें कितें नुस्तें चिकन कितें जाय तें हाडपाचें. परतून वचनाका बाजारान, एवरीडे वचनाका. एक 2-3 दिसाचें तरी सामान हाडा. जे एरियेच्या लोकांक दिसता की हिंगा भरपूर केशी वाडल्या त्या एरियाच्या आमदारान आनी चेअरपर्सन ऑर
सरपंच आणि मेंबर तेणी डिमांड करप 1500 केसीस लोक मरत आसा. It is a matter of concern. I have also told the Honorable Chief Minister to do containment zones elsewhere in Goa, like Margaon ha hotspot. आमचे अंजुना वागातोर शापोरा, नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्ट इज बिकमिंग अ हॉटस्पॉट. आमी जे भाशेन आयज हिंगा करतात थिंगा करपाची गरज आयज. पूण इफ नीड अरायझीस वील इन्क्रीज. हे 10 दिसांक हिंगा कितें जाता तें पळोवया. What are the results which we are going to get? And I feel that this should be followed elsewhere in Goa as well. Lives are very important. Saving a life is very important. The infrastructure which is already there in Goa Medical College should not collapse. Finally, they are humans who are working there. आमचे मनीस काम करतात हिंगा, नर्सी काम करतात, डॉक्टर काम करतात, ते कितले काम करतले? जर सगळे व्हेंटिलेटर फूल आहा जाल्यार 251 मनशाक खंयचो व्हेंटिलेटर मेळटलो? म्हाका म्हाज्या हिसपान हे सरकारान आयज चिंतपाची गरज आसा, मुख्यमंत्र्यान चिंतपाक जाय आनी आमी सगळे रिस्पॉन्सिबल आमदार मंत्री आनी हे खंय तरी हो मायक्रो कंटेनमेंट झोन सगळ्याक घालपाक जाय. गोवा 365 खातीर कळंगूटच्यान संदीप कामुलकार. गोंयांतली कोरोना स्थिती हातीभायर गेल्या. हॉस्पिटलांनी क्षमतेपरस चड दुयेंती उपचार घेतात. भलायकी यंत्रणेवेलो ताण बरोच वाडला. परिस्थिती इतली वायट आसूनय सरकारा कडेन कसलीच उपाय येवजण ना. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकार म्हणटा. कोरोनाचे दुसरे ल्हार केन्ना येवपाक शकता हाची म्हायती आसून लेगीत गोंयचें असंवेदनशील भाजप सरकार उपाय येवजण आंखपाक पुरायपणान अपेशी थारिल्ल्याचो आरोपय गिरीशान केला. गोंयच्या लोकांचें हांकां कांयच पडिल्लें ना. हे फकत राजकीय समीकरणां जुळोवपाचें काम करतात. ताचे भायर तांचे कडेन आनी कितेंच शक्य नाशिल्ल्याचें गिरीशान म्हटलां. गोंय वैजकी महाविद्यालय, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, कोवीड केअर सेंटरां आनी खाजगी हॉस्पिटलां वयलो ताण बरोच वाडला. कोवीड हाताळणी आनी वेवस्थापना विशीं सरकार बेफिकीर आसा असोय गिरीशाचो आरोप. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. कोरोनाचे वाडटे संक्रमण पळयत जाल्यार आयज फकत लोकांचीच न्हय जाल्यार कोरोना वॉरियर्स आनी दोतोरांची लेगीत वायट स्थिती जाल्या आनी ताका सरकाराची निश्क्रियता जबाबदार आसा. लॉकडावन होच निमणो पर्याय नामेलोचो आमदार लुइजीन फालेरो सांगता. 300 कोटी जर केंद्र सरकार मुक्ती दिसाचो सुवाळो मनोवपा खातीर गोंयांत धाडपाक शकता जाल्यार गोंयांत वॅक्सिनांचो उणाव कित्याक? हांगा गोंय जळटा आनी निरो फिडल वाजयता ही तिडक हाडपा सारकी गजाल फालेरोनय सरकाराचो फोग काडला. The government of India is displayed. They have to open it up so that the process of vaccination can be done to everybody. People are waiting. So lockdown is a solution, sir. Now, if the Some government days of India had to work out the modality, they gave lockdown last year in the month of March when there was no need of lockdown. Today, India is suffering. Yeah. The pandemic has gone beyond the control. And pandemic has crossed the world limits. Therefore, countries like USA, countries like Germany, countries like UK are trying to help India. What was our government of India doing for the last 1 year? Why they could not follow it? If they could ask for a lockdown there, why can't we have a limited lockdown so that we can bring the things under control? It's like cutting this. Mughal Jivitanture I kenna podona. This is the first time I am seeing such difficult days, not only for the public, even for the doctors, even the frontline workers. For example, last 1 week, I had been following up the plight, the sad plight of the patients who were admitted in ESI. From ESI, they were sent to the district hospital. From district hospital, they were sent to the Goa Medical College. And to just transfer them, sometimes we had to wait for 8 hours, 9 hours to get the ambulance. So you can imagine what is the plight of the patient. When the dean of the Goa Medical College admitted him because he was having breathing problem, but the district hospital could not send the patient to the Goa Medical College. Finally, after 8 hours waiting, Goa Medical College sent the ambulance and took the patient. Yesterday night, for example, there was one patient in the ESI hospital. 10 o'clock they removed him.
to take him to Goa Medical College. Goa Medical College did not admit him, so he came back to the district hospital. That means he was traveling from 10 o'clock in the night till 10 o'clock in the morning. When I fired the doctors, I said, what is this? He left 10 o'clock ESI hospital and he is now dumped in the district hospital. Still he is not given a bed. So finally they gave him bed. The situation is very bad. I feel, number one, you see, there was a famous saying, when Rome is burning, Nero is playing his fiddle. Actually, last 1.5 years, Government of India should have started the process of vaccination. If you cannot manage it, you can use the football ground. Follow the social distancing and vaccinate. We are saying we have got vaccines for the world, but we don't have vaccines for India. We don't have vaccines for Goa. So when there are 300 crores sent for celebration of Liberation Day, at least spend that money, allow the vaccines from abroad. If we cannot, today Germany is helping us, UK is helping us, USA is helping us. When we are producing so many vaccines, why the vaccines and why the equipment, why there is a shortage of oxygen? आता काय राजकीय फुडारी, लोकप्रतिनिधी, सरकारातलेच आमदार आणि काय पंचायतींनी लॉकडाऊनाचो पर्याय मान्य केला, पूण सरकाराचो अजून निर्णय जायना. लॉकडाऊन करपाक जाय अशें सांगपी भलायकी मंत्र्याने उपरांत आपली भास बदलली. ज्या वाठारांनी कोरोना संक्रमणाचो प्रभाव चड आसा थंय खर निर्बंध घालपाची गरज आशिल्ल्याचें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. पळयात ताणें हाचे आदी केल्लें वक्तव्य. When you say lockdown, it doesn't mean shut industries. All other places industries are running. But also second time, strict restrictions are required in a different way, where without disrupting people's movement, restriction of movement is a must. First of all, just hear this very carefully. Every day we are losing about 20-25 people. Yesterday it was 38 people. I am the one who gets the calls for number of people for bed. As I am speaking to, I am getting 101 messages. I have to wake up the dean even at 12:30, 1 o'clock in the night. It's not easy to deal with a situation like this. There are multiple ways of interpreting what you want to say, and we don't want to lose these people. When we see just now, I was talking to Dr. Oscar also, he was telling me is that he finds it sad to see a person of 31 years or 25 years on a HFNO machine. And also second thing is, it is a matter of concern. When you say lockdown, I didn't mean lockdown means you lock down the whole state. Essential commodities like pharma and all these things will all continue. As far as interpretation is where there are super spreader areas and super spreader, those restrictions should become very strict. हांव अपील करून सोदिता आमगे चिंचोणी लोकां लागीं मागो सोदिता की आपल्याली जोड एकला गेल्ली डिसिप्लीन तेमी जोड एकल्यान घेवची सांबाळची आनी गरज तेणी आपल्या कितें घरचें काम आहा जाल्यार एकल्यांनी भायर सोदचें घरांतल्यान. लास्ट टायम हांव पड लोकांक हेल्प केलोलें, शॉपकिपर्सांक हेल्प केलोलें, तेश कोन्न हांव शॉपकिपर्सां लागीं मागोता तशें कोन्न हे पार्टीव तेम आमकां हेल्प करचें आनी सोशल डिस्टन्स घेवन लोकांक दिवपाचें सुट्टी घरच्यो वस्तू जाय त्यो. आनी हांव अपील करता आमगे गव्हर्मेंटा लागीं की आमकां आतां हे केसीस वाडलाय ते प्रमाणे जाता तितू बेगीन लॉकडावन करचें म्हूण. कित्याक आमगे चिंचोण्या चड केसीस वाडलो आसा आनी सांगपा जायना आनी वाडटल्यो वो वाडपा नाय त्यो बी. सो हांव गव्हर्मेंटा लागीं रिक्वेस्ट करता जाता तितू बेगीन लॉकडावन करचें. आनी आमगे नेबरींग ज्यो पंचायत आहाय त्या सरपंचा लागीं मागता आम एक मिटींग आपोवन डिस्कस करचें की लॉकडावन करपाचें ओ कितें करपाचें तें. आज आरोग्य मंत्र्यान तुमच्या सांगला हो पडतो बांदेकर डीन डॉक्टर बांदेकर ताणें सांगला तो म्हणटा जेवणाक सुद्दां बसता तेन्ना सेपरेट बसा, एका टेबलार बसू नाका. आणि जर तुम्ही हे सांगता तुमचे मंत्रीच जमाव करून डान्स करता आणि तो म्हणटा की ना आपूण आपल्या फॅमिलीनूच डान्स करता जाल्यार लोकांक तुमचेर विश्वास कसो उरतलो. व्हायोलेशन ऑफ एसओपीज बाय मिनिस्टर्स एंड तांचे सगळे कोण जे बीजेपीचे आहा ते. मागीर हे फक्त जो कोरोना आसा, कोविड आसा, हो इश्यू पॉलिटायज हांणी केला. हे फक्त पॉलिटिक्स ताजे करता. कारण हांचे जर पळयत जाल्यार प्रत्येक गजालान हे पॉलिटिक्स हाडटा. खंयचो टिका उत्सव करता, आनी कसले उत्सव करता, थंय गर्दी करता. काल सीएमान आपल्या बर्थडेक ताणें जाहीर केलें की बाबा आपूण कसलोच प्रोग्राम करचो ना. आपल्या कित्याक कोविडा खातीर आपल्याक ती गर्दी नाका, मागीर गर्दी जमयता अशें ताणें एक केलें. पूण दुसऱ्या दीस ह्याच सीएमान थंय सिग्नलाचें उद्घाटन केलां. अरे तुमकां लजूय दिसना
सिग्नलाचें उद्घाटन करपाची गरज आसा? कित्याक पळयता तें आश्चर्य. आतां त्या सिग्नलाच्या उद्घाटनाक गर्दी जमूंक ना? थंय आशिल्ले मरे कितलेशे लोक तेकोन म्हणजे तुम्हीच एका वाटेन सांगता की आपलो बर्थडे आपूण करिना, आपूण असो बरो म्हणून तूं दाखयता, लोकांची काळजी आसा हेतू दाखयता, आणि दुसऱ्या दीस तूं त्या सिग्नलाचें उद्घाटन करता. हांव परत एकदा आरोग्य मंत्र्याक सांगता आणि की तुवें जें चिंतला तें परत सीएमा कडेन मांड. म्हाका रातचे फोन येता, एका देडा फोन येता रातचे, कोण मेला, कितें करपाचें, बॉडी कशी हाडपाची. नोबडी नोज एनीथिंग. सी आय एम फीलिंग वेरी बॅड फॉर द पीपल ऑफ गोवा. And now I'm going to meet the chief minister also. But there are no beds. I got so many calls last 2 days. There are no beds in the hospital. Here we are saying that there are a lot of additional beds. I know people who are in Chikalim hospital, in private hospital, Apollo hospital, SMRC. There is no bed, no proper medication. See, something, the government has to do something. See, because it last time when the virus was started to burst, I said go for lockdown. But government didn't not go for lockdown. Again, I'm appealing second time to the government, do something for the people of Goa. I know the chief minister is doing something, but he might do something more. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, हिरू महाले आणि इर्शाद शेख. गोयचे खासगी टॅक्सीवाले आणि गोवा मायल्स हांचे मदीं आदी कोफुसांव चलताले. आता गोयचे टॅक्सीवाले विरुद्ध महाराष्ट्रातले टॅक्सीवाले अशें झूज रंगपाक लागला. निमित्त थारले ते फिल्म शुटिंगे खातीर गोंयकारां बदला महाराष्ट्रांतल्यान टॅक्सी हाडपाचे घडणुकेचे. दक्षिण आणि उत्तर गोंयच्या टॅक्सी धन्यांनी मंगळारा पत्रकार परिशद घेतली. गोंय सरकार गोंयच्या टॅक्सी वेवसायिकांचेर अन्याय करीत आयला अशें तांचें म्हणणें. आदी पणजेच्या आझाद मैदानांतलें आंदोलन बंद उडयलें. उपरांत मडगांवच्या लोहया मैदानांतल्यानय माघार घेवची पडली. आता TTAG आणि लायन प्रोड्युसर हात मेळवणी करून भायल्या टॅक्सीवाल्यांक रोजगार दिवपाक लागल्यात. गोंयकारांक पिडपाक लागल्यात. आयकात टॅक्सीवाल्यांचे उतफर्के. 2 दिसां पयलीं आमकां टार्गेट केले TTAG along with लायन प्रोड्युसर. खूब खेदाची गोष्ट. आयज आमचो कितले दीस जाले ऑफ द रोड स्ट्रायक. आमी लागले 15 दीस आमी आझाद मैदानाचेर चालू केलें. त्याच्या नंतर आमकां 3 दीस आझाद मैदानाच्या भायर आमी हें केलें. मागीर कितें तरी जालें कोविडाचें सिच्युएशन वर्स जायत येयलें म्हणून आमी थंयच्यान बॅकफूट घेतलें आनी प्रत्येक स्टँड वायज रावन आमी ऑफ द रोड रावन आमचो जो स्ट्रायक आहा अजुनूय ऑफ द रोड आसा. तेच्या नंतर आमकां मदींच एक मॅसेज मेळ्ळी कितें तरी अरे 144 किंवा कोविडाचें सिच्युएशन हें फक्त टॅक्सीवाल्यांकूच लागून. कित्याक खूब वायट दिसलें जेन्ना नॉर्थाक आमकां जेन्ना आझाद मैदान ना जालें म्हणून आमी सावथाक धांव मारली. बाबा थंय लोहियो मैदानाचेर तरी आमकां एक परमिशन घेवन कितें तरी आमचो आवाज खंय तरी बुलंद करूंक मेळटलो, गव्हर्मेंटा पर्यंत आमचो आवाज सादूंक मेळटलो. ह्या अनुशंगान आमी सावथाक गेले जाल्यार खंयसरूय आमकां कितें तरी 144चो धान आमकां थंयच्यान परत येवचें पडलें. तेच्या नंतर आमी त्याच दिसा जाता तें जाता म्हणून आमी पणजे परत येयले आनी आसा तशें आझाद मैदानाच्या भायल्यान आमी 2-3 दीस काडले. त्याच्या नंतर आमकां खूब सहानुभुतीचे आनी फोन येयले, हें केले बाबा तुमी फॅमिलीक घेवन येयल्यात, कोविडाचें सिच्युएशन भुरग्यांक मातशें घेवन नाका. आमी भुरग्यां सकट घेवन येयले. आयज सरकाराक खंयसरूच त्या दरबारीन खंयसरूच बाबा शिटकावणी किंवा बाबा चुडको येवंक ना. पूण आमकां खूब वायट दिलें. त्याच्या नंतर आमी थंयच्यान आमचो मुवमेंट आहा तो पणजेच्यान फीट केलो. सगळ्यांक सांगलें स्टँड वायज राव. त्याच्या नंतर आयज लायन प्रोड्युसर्स हे शुटिंगाची प्रत्येक गांवांनी म्हणजे लागीं 30 जाग्याचेर अशें आयकलां आमी केन्ना शुटींग जालो. आतां कोविडाचें सिच्युएशन इतलें आहा आमचो हेल्थ मिनिस्टरान सुद्दां हात वयर केल्लो आसा कितें तरी बाबा हें करचें बाबा कोविडाक लागून सगळ्यांनी हें SOP पाळच्यो हें तें सगळें करचें सगळें. दिसा जालें की आमची एक मिटींग आसली नॉर्थाकूच. ती मिटींग प्रेजेंट करून आमकां कळ्ळें की बाबा थंयसर निर्लाक कितें प्रॉब्लेम जाला, शूटिंग चलता, कोवीड आसा, 144 सेक्शन इम्पोज केला. तरी आसतना थंय लोकांची गर्दी आसा म्हणून आमी थंय गेले. पळय जाल्यार थंय थोडे MS गाडयो भायल्यो हाडल्या. MS गाडयो भायल्यो हाडल्या ते शूटिंग चलता. तर आमी तांकां इतलोच बापान सांगलें तेजें आमी विचारलें बाबा हें कितें चल्लां, 144 सेक्शन आसा, मागीर कोविडाचें हें आसा, तें आसतना तुमचें शुटिंग चालूच आसा. महाराष्ट्रान लॉकडावन आसा. म्हाका दिसता महाराष्ट्रान लॉकडावन जाला म्हणून हे सगळे 30 जाग्याचेर म्हाका दिसता गोंयांत 30 जाग्यार हेच्या पयलीं केन्नाच शुटींग जावना. हे फर्स्ट टायम शुटींग जाल्यार 30 जाग्याचेर शुटींग चलता. कित्याक लागून महाराष्ट्रान शुटींग करूंक मेळनासलें म्हणून ते सगळे लोन आसा पळय तो हांगा येयल्लो आसा. आनी म्हाका आमी पळय सदींच सांगता की जे पळय लायन प्रोड्युसर आसा न्हू तांकां आमी केन्ना तुमी पळयताले तेंच्या वयल्यान आमी केन्नाच
जाल्यार टॅक्सीवाल्यांचो एक फुडारी चेतन कामतीन TTAGचेर थेट भ्रष्टाचाराचो आरोप केलो. फिल्म प्रोड्युसरा कडल्यान तांकां कमिशन खावपाक मेळटा हो ताचो आरोप. वाडट्या कोविड केसींचे फाटभुंयेर निर्ला चलिल्ली फिल्म शुटिंगय बंद करपाचो ताणें उलो मारला. पळयात ताका कितें सांगपाचें आसा तें. प्रिंट मिडिया प्रेस तांकांय म्हाजें नांव चेतन कामत. सो सांगपाचें म्हणल्यार एक गजाल जी आज TTAचो मेंबर त्या चॅरीर बसून उलयलो की ताणें म्हटलें की शुटिंगेक आमी जे फिल्म इंडस्ट्रीज येता ताका आमी अपोज करता जावं तेचेर आमी ताका मारपाक हेका तेका कितें तें तो उलयलो. सो हांव ताका सांगता ह्यान पयलीं हे गोंयकार जावं टॅक्सीकार म्हण आतां टॅक्सीकाराचेरूच येयला ते आतां येयला टॅक्सीकाराचेर बट हे गोंयकार जे आसा पळय टॅक्सीकार तेंच्यांनी केन्नाच फिल्म इंडस्ट्रीक अपोज हो केल्लो ह्यान पयलीं ते ताका सांगूंक लाय. हांव विचारता ताका हो प्रश्न. दुसरी गजाल थंय अपोज करपाक गेले तेणी सांगलें 80 लोक 90 लोक येयले म्हणून पूण ज्या तरेन म्हाका कळ्ळें त्या तरेन थंय गांवचे आनी थोडे आमची मिटींग आसा म्हणून गेल्ले भाव तांकां फक्त 20 जाण विचारपाक गेले. सारकें बरें बाबा 20 जाण विचारपाक गेले. तशेंच सकयल गाडी आसली जो मनीस शेतान आयिल्लो ताची बुलेट आसली सकयल त्या बायला शेतान आसली तेंच्यो कणग्यो बिणग्यो काडटात त्यो गाडयो तेंच्यांनी फोडल्यो. दुसरी गजाल आज तुमी फिल्म इंडस्ट्रीचे फिल्म प्रोड्युसर आसा हे आसा तांकां तुमी सपोर्ट करता कित्याक कसल्या कारणान गोंयकारांक तुमी कित्याक सपोर्ट करिनात कित्याक हांकां खंय ना खंय तरी कमिशन खावपाक मेळटा तेजेर TTAG म्हणून आयज खंय ना खंय तरी हे फिल्म स्टाराक हेचे एका तेका सपोर्ट करता. हांव मानता तुमी सपोर्ट करात आनी करूंकूच जाय बट कसल्या ह्या गजालीन न्हू आतां जे आसा पळय आतां कोविडाचो जो महामारी आसा ती खूब जाल्ली आसा. जिल्ला ज्या गांवान आयज कोणाचो बापूय एक्सपायर जाला दुसरे दिसा ताची आवय एक्सपायर जाल्या ह्या गजालीन थंय 400-500 क्रू हाडून तूं भरता आनी तो बी बॉम्बे सारक्या शहरान तो क्रू हाडून तूं जो भरता मदिल्ला सारक्या शहरान ही चुकीची गोश्ट 144 चालू आसता. हेच विचारपाक ते गेल्ले आनी ते परते जावन गेले कित्याक ते कंप्लेंट करपाक गेले आनी कंप्लेंट तेंच्या अगेन्स्ट जाली. सो हांव चड काय उलयना. हांव TTAG कडेन आनी फिल्म इंडस्ट्री कडेन इतलेंच मागता जर तुमचे कडेन जाता जाल्यार प्लीज SOP पाळात आनी जी शुटींग चालू आसा एट द मोमेंट ती खंय तरी तुमी बंद करपाची गरज आसा. इतलेंच हांव मागता. देव बरें करूं. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स. आनी आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगासो.